मोगाळ बव्व बहिणीनो, आयच्या पहिल्या वस्पांत सान जाकोब दोन संगतीवेशांत जागृत रावूंक आमकां सांगता वा सत्राय सांगता. पयली संघ जावन आसा आमी एकामेकाचेर अपराध मांडूंक नजो, पूण वास्तवीक जिवितांत हांव आनी तुमी हेरां वयर वा आपणा वयरस गरजे भायर अपराध मांडता वा अपराध मांडचेच एका तराचे वखद नाकलेली पिडा म्हूण हांवें आनी तुमी समजून घेवयेत. आनी एकादर वेळा आमी आमचो वेळ एकामेका थंय अपराध मांडच्यान करसिता जाल्यार एक दीस म्हाका आनी तुमकां जर्ती आसतली. जे कितेंय आमी देवा विरोध हेरांक करता वा आपणा करता ताका एक दीस जर्ती आसा म्हणलें आमी जेजूचे पाटला दार जावन बऱ्यान आमच्या उडासान दवरचें गरज. दुसरी संगत, आमी केदींकच सपूत घालूंक नजो वा करूंक नजो, जावं देवाच्या नांवान जावं स्वर्गाच्या नांवान वा ह्या भुमीच्या नांवान कसो कोणाच्या मनशाचें नांव करूंकच नजो. वस्तू राग आनी येताना आमी तडे भोवटी सपूत घालता आनी अखरेक तडे भोवटी आमकांच भोगूंक मेळटा. आमी हेरांचे सपूत हेरांक कश्टां वळखच्याक आमी इल्लें चिंतून अशें करता. ह्यो दोनूय संगती आमी करूंक नजो. जितलें चड आमी करता तितली चड आमकां जर्ती देव नितीबोंदार मनसुबेदार म्हाका आनी तुमकां जर्ते वळख करतलो. तर आसता आमी इल्ले उणें हेरांचे वयर वापणा वयर अपराध म्हणजे उणें करया. तशेंच कोणाच्या नांवान खंयच्याय कारण लागून स्वार्था लागून आमी सपूत घालचे नाका. तिसरी संगत, गरजेची आमी करी जायस. म्हाका आनी तुमकां ह्या संवसारी जिवितांत विविध तरांचे कश्ट आसात आनी ह्या कश्ट आमचेर येताना आमकां एका तराचे भंय आमकां येता वा तरे वटेन आमच्या भावार्थांत आमी दंडळटा सहज म्हणचे. पूण असल्या परिस्थितींनी आमी सस्नीकाय सांबाळचे म्हण सांगता. कश्ट सगळ्यांकी आसात, कोणीय कस नाटलो ना म्हण जाती आसात, तोंड येवचे म्हण जाती आसात, तोंड येणाटल्यांकी आसात. त्या खातीर सांजा कोब योबाचे एक निदर्शन दिता कशें ताणें ताचे कश्ट सस्नेकायेन सोसले आनी देव खंडीत आमकां सांडून घालिना. कश्टां वेळार कश्ट आसा तो देवान आमकां सांडून घालना. कश्ट मेळ्ळ्यान देव कश्टा मुखार कितेंपणी बरें करूंक आशिल्लें म्हणून आसतोरी. त्याच खातीर चड आनी चड आमच्या कश्टां मदें संकश्टां मदें आमी सस्नीकाय सांबाळ्ळ्या. तशेंच जें कितें आमी करूंक नजो म्हणजे गरजे भायर एकामेकाचे अपराध म्हणचे वा सपूत घालचे उणें करूंक प्रयत्न करया.